जिवांचे शीस आनी फारीजी उपास कोत्ताले ते समोय कांय जाणांनी येवन ताका म्हणलें, जिवांचे शीस आनी फारीजी उपास कोत्तात पूण तुजे शीस करिनात ते कशे? आनी जेजून तांकां सांगलें, लग्नाच्या पावण्याक न्हवरो तांचे बरी आसो पर्यान उपास करूंक जाता जायत. ताचे सांगात न्हवरो आसोसोर ताच्यान उपास करूंक जायना, पूण न्हवऱ्याक ताचे मदलो काडून व्हरचो वेळ पावतलो आनी तेन्ना तो दीस येतोच ते उपास कोत्तले. धुवून तुटूंक नासलेल्या लुगटाचो कपो पोन्न्या आंगोस्तराक कोण मारिना. मारीत जाल्यार नवो कपो पोन्न्या लुगटाची सुतां काडटा आनी फाळो व्हडलो जाता. नवो सोरो पोन्न्या बुल्ल्यांनी कोण भरिना. भरीत जाल्यार बुल्ली फुट्टली आनी सोरो व्हांवतलो आनी बुल्ल्यांचो इबाड जातलो. पूण नवो सोरो नव्या बुल्ल्यांनी भरूंक जाय. पळय बाबड्यानो, जेजूचे शीस जेजू सांगता आसतना हे भायले कायदे वडेक बेस बरे भशेन पाळनासले, पूण तांणी जेजूची शिकवण बरे भाशेन मानून घेतलेली. पवित्र आत्म्यान बद्दोच जें कितें जेजून शिकयल्लें तें तांणी पाळलें. पळय बाबड्यानो, भायल्यानूच कायदे पाळल्यार पुरो ना, बेश्ट्योच देवसावां केल्यार पुरो ना, पूण जेजूची शिकवण आमी आयकूंक जाय, वाचूंक जाय, मानून घेवंक जाय आनी ती पाळूंक जाय. बेश्टेंच भायलीं देवसावां केलीं म्हणून हांव भाग्यवान जाता अशें म्हणूंक जायना. भितरल्यान आमचें मन उक्तें करुया, जेजूची शिकवण पाळुया.